आज ऑर्कीड हितून भितर एक रेडियन्स कंपनी जी आसा, रेडियन्स कंपनी आमची मार्केटिंग करपाक प्रोडक्शन घेवपाक लागली आनी रेडियन्स कंपनीन घेवन जातकीर आज जवळ 8-9 म्हयने तेंच्यान कंटिन्यू आमची फुलां घेतली आनी आज पासून हे रेडियन्स कंपनीन आमकां 1 रुपया सुद्दां पेमेंट केला काय न्हू. म्हळ्यार म्हाका सांगे केपें आनी काणकोण हे फार्मरां लेखान 25-30 लाख ही रेडियन्स कंपनी पयशे खावन गेली. आमी एक 3 फार्मरांक म्हणून सांग्यार एक कंप्लेन दिल्ली रेडियन्स कंपनी, कंप्लेन दिली सांग्यार पुलीस स्टेशनार दिल्ली. ओके. आनी आमकां कांय खबर नासलेली रेडियन्स कंपनी कोणाली म्हण ती. आनी आमकां जेन्ना PSI फुडें आमी बसले आमी तेणी ती आपली स्वता त्या गुगलाचेर मारून पयली जाल्यार पयलीं येयत ना तो बालाल कंपनी रजिस्टर ना दिसता अशें बालालो. पूण कांय टायमान पळयत जाल्यार ताका गुगलाचेर डिटेल येयली आनी एक कंपनीचे रेडियन्स कंपनीचे डायरेक्टर म्हणून रमेश तवडकर आदले एक्स मिनिस्टर आनी भानुदास कुटकर हे दोगूय पळयत जाल्यार त्या कंपनीचे डायरेक्टर आसात. आनी तो बालालो मागीर तुमकां आपूण हे मनशां आपयता आनी मागीर बालालो आपूण तुमकां सांगता. पूण आमी आनी एक 4-5 दिसान त्या नंतर वयतगीर आमी PSI विचारलें की सर कितें जालां आमी कंप्लेन दिली ती. ते आपणे आमी बालालो ते रमेश तवडकरान आपयलो आनी विचारलें जाल्यार तो बालालो अशें सांगता की जी आपल्या कंपनी आसा ते कंपनी अंडर कोणाकच फुलां घे म्हणून आपणे ऑथॉरिटी लेटरच दिल्लो आमी बालालो. लेआउट करपाक लागल्यार ते 5 वर्सांनी करून रेडी करून दवरला जाय न्ही. पूण झाड लायला ना, झाडां लावना अजून झाड लायला ना. पयलीं मारले 2 वर्सां पयलीं ते लायट आसली वयल्यान ती लायट काडपाक 1 लाख हांवें भरले गव्हर्मेंटाक. ते गेले मागीर बोरींग बांय मारली, ओपन बांयक मारली, ते म्हणटा टाकी मारली, मोटराक घर मारलें, 2-3 लाख म्हाका खर्च जाले. ते सगळे रेडी करून दवरले आनी पूण अजून झाड लायला ना. 5 वर्सां जालीं. त्या जमनीक हांव सादारण वर्साक 40 पोतयो भात करतालो. कितले येतालो तुका इनकम त्या जमनीचेर? जमनीक 2 कुंब भात जाता, 2 कुंब 40 पिशवी भात. म्हणजे आता तुझ्या नावाचेर लोन आसा? लोन 72 लाख रुपया लोन आता. 72 लाख लोन. पूण अजून झाडां लावना? झाड लावूं ना. कोणाकडे संपर्क केला तुम्ही असं? समज आमकां तो देवदास गांवकार कोणी येयलो आनी आपूण कर म्हणून आमकां म्हणालो आनी जमीन दी म्हणालो. आमी ती जमीन दिली मागीर. 72 लाख लोन खंयचे बँके आसा? तो रत्नाकर बँके. रत्नाकर. लोन भर म्हूण तुका तो बँके नोटीस काडले आतां खूब भरता ना, बोल्ले ना खंयच्यान भरतलो. नोटीस येयली तुका लोन नोटीस येयल्या बँके. पूण तितूंतल्यान उत्पन्न अजून 1 रुपया सुद्दां येवना? उत्पन्न म्हागे वयना 2-3 लाख म्हागे गेले. लायट काडपाक, लायट काडपाक, ती बांय मारपाक, टाकी बांदपाक, मोटराक घर बांदपाक पयशे खूब गेले म्हाजे. 2-2.5 लाख म्हागे गेले. आमी हेजे प्रोजेक्ट आसा ऑर्किडाचो, हांचो जो आमचो एक्स मिनिस्टर रमेश तवडकर हांच्या विश्वासाचेर आमी हो प्रोजेक्ट आमी फुडें चल्लेले आनी आमकां अशें दाखोवन दिल्लें की ह्या प्रोजेक्टाक आमकां तुमकां कांयच भिवपाची कांय गरज ना. तितूंतल्यान तुमी खंय तरी बरे वयर सरतले ह्या उद्देशान आमी अशें म्हणना की तांणी तो जो प्रोजेक्ट हाडलो तो वायट अशें म्हणना, कारण तेणी बी आमचें बरें चिंतलें आनी त्या हितून तेणी तो प्रोजेक्ट हाडलेलो. पूण त्या प्रोजेक्टाक अशें जालें की म्हागे स्वताची जमनी म्हाजी बरी कलमां आसलीं काजूची. ही कलमां जवळ लागताली म्हागेली आनी प्रोडक्शन 40-50 हजार अशें प्रोडक्शन मेळटालें. पूण तरी सुद्दां म्हाका अशें दिसलें की रमेश तवडकर हो जो आसा ताचेर पूर्ण विश्वास आसलो आनी ते विश्वासाचेर हांवें म्हाजी कलमां आसलीं ती हांवें टोटली कापून हांवें तितून जमीन निवळ करून तितून मागीर कन्स्ट्रक्शन करपाक पोल्यावच करपाक दिलें. लोन जवळ जवळ आतां म्हागे लोन जें आउटस्टँडींग आहा तें म्हाका दिसता 20 ते 22 लाखां पर्यंत पावल्लें आसा आउटस्टँडींग. तुकाय बी बँकेची नोटीस येता? 3 वर्सां सुमार जालीं. म्हाका 6 म्हयन्यांनी म्हागे प्रोडक्शन बंद जालें आनी तो पर्यंत आयज म्हळ्यार म्हागे प्रोडक्शन ना. मायट लागून म्हागे सगळे प्लांट आसले तितले हें जालें. आतां आमी कांय न्हू म्हळ्यार 2 वर्सां जालीं. तो कॉन्ट्रॅक्टर म्हण आसा गांवकार तेजे फाटल्यान आमी ताका मडगांव पयलीं कंप्लेन दिली, मागीर काणकोण दिली, सांग्यार दिली, मागीर एग्रीकल्चर डायरेक्टरां दिली. आयज पर्यंत आमची कोणीच चवकशी करूं ना. 4-5 दीस म्हणल्यार इनवर्ट जालें नासलें. सो म्हाका दिसता हातूंत खंय तरी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो डायरेक्टर आसा होय बीन त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आनी तांकां प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न करता. सो हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की मुखेलमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें आनी इमिडिएट ह्या सगळ्या फार्मर्सांक न्याय दिवचो हातूंतल्यान. एट प्रेझेंट परिस्थिती बरीच गंभीर आयची आसा. परिस्थिती खूब गंभीर आसा आनी हेजेर सोल्युशन येवना जाल्यार कितें जावपाचें शेतकारांचें? हे शेतकार आमकां हिंगसान पणजे वचप म्हणल्यार कठीण आसता. सादारण खोतीगांव सारक्या भागांतले, सांग्या सारक्या भागांतले, काणकोण हिंगसान पणजे वचोन फॉलोअप घेवपाक. आनी ह्याच शेतकारांक आज बॉम्बे वचपाची पाळी आयिल्ली आसा. आमच्या बँकेन फोटोन आमचे कडच्यान बँकेन चॅक घेतलेले प्रत्येक फार्मर्सा कडच्यान ब्लँक चॅक. आनी आयज ते बँकेन चॅक डेपॉझीट केला आनी अंडर सेक्शन 138 आमकां सादारणशे 10-12 फार्मर्सांक आतां आमचे 10-12 फार्मर जे हांगा आसात ते बेलीचेर आसात.
तेंच्यांनी बॉम्बे कोर्टान वचून बेल दिला आनी त्यो केसी चलतात आनी आतां सगळ्या आमकां फार्मर्सांक रिकवरी आयला बँके कडच्यान. सो तेंय आमकां परत त्यो पुण्याक केसी लडपाच्यो. म्हणजे आयज आमची परिस्थिती अत्यंत गंभीर आसा. हाजेर इमिडिएटली म्हाका दिसता सरकारान आनी मुखेलमंत्र्यान लक्ष घालचें. रेडियन्स एग्रो जी प्रायवेट लिमिटेड कंपनी आसा ती हांवें आनी भानुदास कुटकर ह्या दोग जाणांनी आमी स्थापन केल्ली. प्रॅक्टिकल आमी ह्या कंपनीचें खंयचेंच फायनान्शियल ट्रान्जॅक्शन आमी सुरू करूंक ना. त्या कंपनीक आमी आनी कोणा तरी पार्टनर घेतला अशेंय ना, किंवा त्या कंपनीचे आमी कोणा तरी बाबा ऑथॉरिटी दिला अशेंय ना. त्यामुळे आमी कोणाची फुलां घेवंक ना आनी त्यामुळे पयशे दिवपाचो आनी हें करपाचो प्रश्नच येना. त्यामुळे हो एक मोठो प्रश्न आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता जर ह्या संदर्भात म्हजें स्वताचें एलिगेशन करता आसत जाल्यार कंपनी एलिगेशन करता जायत न्ही जाल्यार हांव जे फार्मर प्रत्यक्षांत तातूंत म्हाका काणकोणच्या फार्मराचें खंयचेच नांव येवंक ना. सांग्या वयले 2 फार्मर आमचें एलिगेशन करता. हांव ताजेर डिफॅमेशनाची केस करतलो. तशेंच हो प्रोजेक्ट तुमी हाडलेलो बरोबर. आनीक जाय तसो तुमचे कडल्यान सपोर्ट आतां मेळना अशें ते म्हणटा. बरें, सुरवाते पासून जे फार्मर आसात ते म्हजेच कार्यकर्ते, म्हजेच वेलविशर. त्यामुळे सुरवाते पासून जो हांवें सपोर्ट करपाक जाय तो हांवें केला. आतांय तांकां हांव करत आसा की आतां एक गजाल एक आत्ता पर्यंत जे आसा न्ही ह्या फार्मराचे कांय पयशे ते रायजन शानाक अडकून उरले आनी प्रत्यक्षाक हांव गेले उपरांतच तांकां प्रत्येक फार्मराचे फुडले पयशे ताज्या नांवाचे ते पयशे दिल्ले आसा. हो एक सपोर्ट हांवें केल्लो आसा. दुसरो तांकां हांव प्रत्येक वेळाचेर सांगलें की जो कॉन्ट्रॅक्टरान आमकां फसयला की ताजेर केसी घालात, ताजेर कंप्लेंट रजिस्टर करात. आनी बऱ्याच उशिरा तांणी कंप्लेंट रजिस्टर केल्यो हो एक विशय. आनी दुसरो विशय म्हणटालो तसो की तांकां जेन्ना बँकेंतल्यान नोटीस आयल्यो तांकां मुंबय